गांवाचो रिस्पॉन्स बरो आहा. बरे बरे लोक जॉयन जातात, ऑनलायन जॉयन जातात आनीक आमकां एक गोंयभर ट्रॅक्शन आमकां मेळटा, दिश्टी पडटा. जें ट्रॅक्शन अदरवायज आमकांय खबर नाशिल्लें, आमकां अशें आशिल्लें म्हणून हें ट्रॅक्शन आमकां दिश्टी पडूंक लागलां. रिजनल पार्टी कडेन लोक कशे तरेन पळयता सद्या? ना, रिजनल पार्टी म्हणटा ती सारकी स्थानीक इश्यूज. पळय, vocal for local is always something that people like न्ही. कोणाक नाका रिजनल पार्टी? रिजनल पार्टी सगळे स्वाभिमानी गोंयकारांक रिजनल पार्टी बरी जाय. आतां एक रिजनल पार्टीन सारकें बुर्रा फेस्त जाल्लें आहा. हाजो अर्थ सगळे रिजनल पार्टीक लोकांनी भायर उडयले अशें ना. लोक गोंयांत सुसंस्कृत जनता, कोण कितें तें सगळ्यांक खबर आहा. दर लोकांच्या कानान घालपाक कितें तरी नवे प्रयोग केले जाल्यार केन्ना केन्ना मोमेंटरीली लोकांच्या कानान घालूंक तूं तुका यश मेळटा, पूण मागीर तूं एक्सपोज जाता. तें थोड्यांचें जाल्लें आहा आनी ताजे खातीर हे कोण, हे कितले उतर दवरपी, हांकां कितली क्षमता आसा गोंय चलोवपाची, हें सगळो एसेसमेंट गोंयची जनता करता. आनी ताजे खातीर म्हाका एक थोडें कॉन्फिडन्स आनी होपूय आसा की रिजनल पॉलिटिक्स हें हाका लायफ आसा. पुणून पर्याय जर करपाक जाय जाल्यार खूब भशेन आमकां एडजस्टमेंट करचें पडटा. हें एडजस्टमेंट करपा खातीर जें कितें करूंक जाय, लोकांक जाय तें करपाकूय रिजनल पार्टीन आपली आपली म्हणल्यार रेडिनेस दवरूंक जाय. आपली तयारी रिजनल पार्टीची आसपाक जाय. हार्ड एंड फास्ट अशेंच आनी अशें जाल्यार अशेंच अशें जावन फावना. जें लोकांक जाय तें आमी करचें पडटलें. लोकांक कितें जाय हें मात सोदूंक वचप, लोकांक प्रॉपर सायंटिफीक प्रोसिजर वापरून फायंड आवट करप हें गरजेचें, जें आमी आतां चालू केलां.